India's leading institute for medical engineering and foundation preparation is now in Vasco, Ponda, and Mapsa. Fulfill your dreams of becoming a doctor or engineer with Aakash Byju's. Enroll for instant admission cum scholarship test. Admissions open. म्हणजे तेंच्यांनी फीज घेतल्या, म्हाजें कार्ड रिन्यू केलां, तरी आसतना कालचे एजीएमान म्हाका तेंच्यांनी प्रश्न उलोवपाक दिवंक ना. तो म्हणालो एक्सपेल. एक्सपेल जर मेंबर जर आपलो जायत जाल्यार कॉन्स्टिट्युशनान बरयल्लें आहा की ड्यू मागीर आफ्टर ड्यू नोटीस, एक्सपेल केल्या पण पयलीं ते नोटीस दिवपाक जाय. हेंच्यांनी ती कंटिन्युएशन ऑफ ओल्ड एजीएम म्हटलां आनी सेकंडली हेंकां डेप्युटी कलेक्टराचें परमिशन ना, तांकां कसलेंच परमिशन ना. आमची society being a Bardez society, Bardez फूल बार्देजाचे मेंबर लागता आमकां आनी फूल बार्देजान जेन्ना कोड लागला, कोड ऑफ कंडक्ट लागला, हे इल्लिगली मिटींग घेता. दुसरें, आमी व्हॅलीड रजिस्टर्ड मेंबर आसतना हे आमकां घेयना. वयल्यान तेंचो टर्म काबार जाला, हेंचो टर्म ऑलरेडी 4 म्हयने पयले काबार जाला. आयज आमची एजीएम मिटींग आसली आनी ती मिटींग आमची बऱ्या भशेन कंडक्ट जाली आनी हितून कितें इशू जावंक ना आनी आमकां हांगासरले म्हापशा पुलिसांनी बरे साथ दिले, एज वेल एज मजिस्ट्रेट सुद्दां आयिल्ले आनी आमचे सगळे मेंबरान बसून शांतीपूर्वक ही मिटींग जाली. आमी एक ग्रूप जो घेवंक ना म्हणटा पळय, ते also have a part of this Jamaat before. After that they has been expel from the AGM, last एजीएमान. म्हणून तांकां येवपाक हांगा रायट नाशिल्लें, but they were trying to come. तेन्ना आमी मॅजिस्ट्रेटाक हांवें तेंचे रिकॉर्ड्स दाखयले, वाय they are expel म्हणून. एजीएमाचे कितें पॉयंट्स आशिल्ले तांकां दाखयले. They has been expel by the majority. New election आमचे आतां टेंटेटीव डेट्स डिक्लेअर जाल्ली आहा, 12 11 तारीख, 11 सप्टेंबराक.